सो वॉट यू मीन बाय हेअर सायकल, म्हणजे हे सायकल ज्याचं कितक्या प्रमाणात, कारण आमकां खुबशे फावटी लोकांक कितें दिसता की आपले खूप केंस वतात, खूप केंस येतात, पण तितके जन्माकूय येतात. सो मातशें इन शॉर्ट आमकां सांगात की हेअर सायकल म्हणजे कितें आसता. सो हेअर सायकल कंप्रायसीस ऑफ 3 स्टेज. सो फर्स्ट आसता तो एनेजन स्टेज म्हणटा ताका, म्हणल्यार इट इज अ ग्रोथ फेज ऑफ दी हेअर. सो केंस वाडटा तो. सो आतां सपोज आयज सपोज एक बर्ड येता हितून फॉलिकलांतल्यान आनी जो तो वाडपाक स्टार्ट करता, इट वील रिमेन ओवर युअर हेअर लायक स्कॅल्प फॉर लायक अराउंड 3 years. म्हणजे 3 to 4 years इट वील be in the growing phase. Then comes the catagen phase. Catagen phase म्हणजे resting phase. So that will be like एक around 2 weeks खातीर resting phase आसता hair, wherein it detaches from the blood vessel. Okay, and then last is your telogen phase. Telogen phase म्हणल्यार falling phase of the hair. So wherein आता तो detach झाला from the blood vessel. So now slowly it will come off from the skin. So falling will start. So that will again last for like say around 3 months. Okay, म्हणजे फॉलिंग स्टार्ट जाता ते. परत मागीर जे एम्प्टी फॉलिकल्स आसा थंयच्यान परत मल्टिप्लिकेशन ऑफ हेअर सेल वील स्टार्ट एंड देन परत न्यू ग्रोथ्स येवपाक स्टार्ट जातले. सो हे चक्र आसा ते चालूच रावतले ऑफ द एनेजन, कॅटेजन, टॅलोजन म्हणटात ताका. दॅट इज द ग्रोथ फेज, रेस्टिंग एंड द फॉलिंग फेज. बट आतां जेन्ना आमी लायक डिक्रीज इन द वॉल्यूम पळयता, दॅट इज बिकॉज ऑफ द श्रिंकिंग ऑफ युअर फॉलिकल्स, वेरीन फॉलिकल्सूच तुमचे बारीक जातले बिकॉज ऑफ मे बी जेनेटिक फॅक्टर or maybe because of some illnesses. Okay, so that time we will see like decrease in the volume and then it is a time of worry. Otherwise there is no म्हणजे अशें एकदम वरी जावपाची गरज ना, बिकॉज हेअर जे पडटा ते परत येतलेच. बट जेन्ना डिक्रीज इन द डेन्सिटी जावपाक लागता तेन्ना you need to matter of concern. matter of concern.